हांगा पुजा आसली सो हेजे यजमान आसा आमचे गिरीश सोडणकर सो आयज विजीट दिल्ली आसा कितें सांगपाचें आयज आमी श्री रुद्रेश्वर देवस्थानान गेल्ले आसा. देवाचो जो श्रावणी सोमार आसा तेजे निमतान तशेंच आमचे गिरीश सोडणकर बाबान आयज सत्यनारायणाची पुजा दवरली. आमकांय तेंच्यांनी इन्वायट केल्ले. सो आयज आमी मुद्दमूच दर्शन घेवपाक लागून येयले आनी देवाच्या आशिर्वादान आयज आमी पळयता की गोंयभरान खुबशे जे गोंयचे प्रसंग येयल्लो आसा तो फाटी मारपाक जाय आनी तेच आमी मागता सत्यनारायणा कडेन तशेंच रुद्रेश्वरा कडेन की जे गोंयांत आयज अंधाधुंदीचो कारबार चल्लो आसा हो कारबार काबार जावपाक आमी जो प्रयत्न करता तो प्रयत्न सक्सेसफूल जावचो आनी गोंयाक एक बरी दिशा मेळची हेच मागणी करून आमी जे आयज देवाचें दर्शन घेतलेलें आसा आनी हेच्या फुडें वचून गोंयभरांतले सगळे देव धर्म म्हणजे आमी पळयता सगळे धर्मीक रितीन आमी एक बरो पर्याय जो आसा तो गोंयकारां फुडें आमी अशें खूब वर्सांनी पळयता की जे भंडारी लिडर तुमी सगळे आसा सो एकठांय येयले आसा निमतान सत्यनारायण पुजेच्या सो हेच्या उपरांत कितें पॉझिटिव्ह बाबा गजाल घडटली गोंयकार खातीर 27 ना अशे सगळे जे लिडर आसा जे हो जो जे रुलींग पार्टी पक्ष आसा तेंच्या विरोधान लागतले ते आमचे एकठांय जावपाची गरज आसा आनी आयज ज्या तरेन अंधाधुंदी चल्ल्या ती थांबोवपाचो प्रयत्न आमी करीत आसा आनी हेजो आवाज जो आसा हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा अशें न्हू की फक्त पक्षाचो आवाज आसा हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा आनी हो आवाज जो आसा आमी फुडें पावोवपाक जाय. तुमचे टॉक्स केन्ना पर्यंत चालू जाता अलायन्साचे आमचे रोखडेच टॉक चालू जातले. आतां सद्याक तरी आमी देवळान येयल्ले आसा देवाचें दर्शन घेवपाक सत्यनारायणाचें दर्शन घेवपाक रुद्रेश्वराचें दर्शन घेवपाक. सो हेच्या फुडें आमचे जे टॉक्स आसा हे चालू उरतले आनी गोंयाक कितें बरें जाय बिकॉज गोवा सेंट्रीक आमी जे बरें कितें जाय तेजे बाबतींत आमचे टॉक्स उरतले. गिरीश सर तुमी कितें सांगूंक सोदता आयज विरेशूय हांगा पावलो आसा बाकी तुमचे आमदार आसा बाकीचे भंडारी लिडर आसा सो कितें सांगपाक दिसता आयज बरो दीस आसा सत्यनारायण पुजा घातला तुमी रुद्रेश्वर देवाक आमचे श्री देव रुद्रेश्वर देवस्थान आमचे देव बरें करूं म्हणटा की आयज पुजा करपाचो मान म्हाका आयज दिलो आनी हांवें पूर्ण श्रद्धेन आयज सत्यनारायणाची पुजा केल्ली आसा. देवा कडेन मागलेलें आसा की गोंय राखचें आनी गोंयचे मुखार जे असंख्य प्रश्न आसा ते सुटावे करचे आनीक गोंयांक बरे तरेन मुखार व्हरचें. सत्यनारायण पुजे कडेन वता आसतना हांवें मागलां की गोंयच्या सगळ्यांक सत्य उलोवपाचें देवान आशिर्वाद दिवचो खास करून सत्तेर आशिल्ले त्या सगळ्या लोकांक कारण जो मेरेन आमी सत्य उलोवपा ना आनी सत्य म्हायती लोकांक दिवची ना तो मेरेन म्हाका दिसता प्रशासन सारकें चलपाना. आनीक सत्यनारायणाची पुजा म्हणजेच एक सत्या कडेन वचपाची ती एक वाटचाल. आयज दिसूय बरो आसा सो आतां विरेशूय हांगा पावलेलो आसा सो अलायन्साचे बेगीनच टॉक सुरू जातले अशें दिसता. तशें विरेश बाबान सांगलां की आयज आमी हांगा देवकार्याक आयिल्ले आसा आनी देवाचो आशिर्वाद जेन्ना आसता तेन्ना सगळीं बरी कामां रोखडीच मुखार वयता. सर तुमी आयज दिलेले आसा हांगा रुद्रेश्वर तुमी आमी खुबशे दिवान पळयला की तुमी सगळे कडेन येता सो आयज कितें सांगपाक दिसता सगळे आयज लिडरूय पावलेलो. आयज गिरीश बाबान सांगलें की तो पुजा करतलो सत्यनारायण पुजा आनी देव रुद्रेश्वर देवळान आनी हांव हे देवळान येता फकत आयज न्ही महाशिवरात्री आसता तेन्ना हांव येता स्वता हांव थिंगाय वयता थिंगा देवळान वयतात आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन देवळां आहात थिंगा आनी हिंगा येता कित्याक आमचे गोंयकार कोण कितें आमी सगळ्या देवाक मानतात आनी आमचे कम्युनल हार्मोनी आसता आनी हांव देवाक मानता देखून हांव आयला हिंगा आनी सगळे बरें मागणी करपाक गिरीश बाबा आनी विरेश बाबान सांगलें बरें आमचें गोंय सांबाळपाक आमची गरज आसा आनी कोण बेस्ट आमचें गोंय सांबाळपाक देव सुद्दां आसतलो. देवाचो आदार घेवन आमी फुडें गेले जाल्यार सगळे गोंय पासून बरें जाता आनी आमचें आश्वासन आहा की आमी फुडें रस्तो आहा तो बरो रस्तो काडून आमी फुडें वयतले आनी देवा दर्शन घेवन आमी फुडें आमगे कितें आहा तें देव आयकतलो आनी देव गोंय सांबाळपाक. आम्हाला बाब तुम्ही कितें सांगता तुमी एक भंडारीचे लिडर हांगा सरतो तुमचे म्हणणे कितें आहा सगळ्यात पयलीं आयच्या सत्यनारायण पुजेच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. देव रुद्रेश्वर हरवळे हांगा आयज पवित्र सत्यनारायणाची पुजा संपन्न जाली आनी हेचें यजमानपण आमचे गिरीश चोडणकर आनी तेंची सौभाग्यवती सुनीता चोडणकर हांच्यांनी केलें. आमकां सगळ्यांक भाग्य लाभलें तेंचो तीर्थ प्रसाद आनी देवांचे आशिर्वाद घेवपाक
हे देवूळ आणि हे देवस्थान भंडारी समाजाचे आनी भंडारी समाजाक अभिमान आसा ह्या देवस्थानाचो आनी आयज म्हाका इच्छा आनी म्हाका विश्वास आसा की सबंद भंडारी समाज जे आसा त्या समाजाक आयज गिरीश चोडणकरान आयज प्रतिनिधित्व केला त्या समाजाच्या वतीन ही पुजा गिरीशान जर पुजा केली घरा कडेन जाल्यार ती वेगळी आसली पूण गिरीश चोडणकरान पुजा केल्या रुद्रेश्वर देवस्थानात हे सगळ्या भंडारी समाजाक तेणें रिप्रेझेंट केला आनी निश्चित खात्री आसा की जेन्ना एक मनीस सगळ्या समाजाक रिप्रेझेंट करता तेन्ना देवाचे आशिर्वाद हे फक्त एकट्याक मेळनासतना ते सगळे जनतेक हे फावो जाता आयच्या निमतान आमी देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आरोग्य बरें आयुश्य आनी बरी बुद्ध दिवची आयज आमकां आमी पळयता वचात थंय विघ्न आसा सो देव हो विघ्न हरता आसा सो आयच्या पुजेच्या निमतान आमी अशें आस्त बाळगिता की जी गोंयांत विघ्न आसा ती रोखडीच पयस करपाक देवान गोंयकारांकूय आशिर्वाद दितले आनी आमकांय आशिर्वाद दितले आनी गोंयचे बरें जातले ह्या हावेसान आमी देवा कडेन प्रार्थना केल्या आनी त्या प्रार्थनेक आमकां जैत मेळटलें. दत्तबाब तूं आयज काँग्रेस लिडर बरोबर दिसता सो आमी कितें म्हणपाचें काँग्रेस लिडर जालो तूं काय कशें जावपाचो आसा कितें ही आमच्या भंडारी समाजाचो इव्हेंट ही आमची सत्यनारायण पुजाची वार्षिक हांगा दुसऱ्या सोमाराच आसा श्रावणात सो म्हाका दिसता सगळ्यांनी बऱ्या लोकां बरोबर जुळपाची आज गरज आसा. आज एक बरो तरणाटो आमदार ज्या समाजाचो गोंयांत लाभिल्लो आसा तो फक्त आमदारूच ना उरता ताच्यातूय व्हडलें पोजिशन येणाऱ्या विधानसभेन ताका जर मेळ्ळें जाल्यार एक मोठें नेतृत्व गोंयकारांक लागतलें. आज गरज आसा म्हज्या सारकिल्ल्या पॉलिटिकल मनशाक गिरीशा सारकिल्ल्या मनशाक तशेंच बाब गिरीश चोडणकार हांकां तेंको दिवचो जें कितें बारीकशें कॉन्ट्रिब्युशन आमी करूंक शकतले तशें तांच्यांनी म्हणलें गोंय राखपाचो विशय हो आज प्रमुख विशय जाल्लो आसा. प्रत्येक सामान्य गोंयकाराचो आज तोच पुलो आसा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय आनी गोंय राखपाची गरज आसा. तांची जी कितें फुडें वाटचाल आसतली तातूंत म्हजो तेंको आसतलो. खंयची पॉलिटिकल पार्टी हांव जॉयन जातलो तो सगळो येणारो काळ ठरयतलो. जशें हांवें तुमकां पयलीं सांगलां ताळगांवच्या लोकां कडेन म्हजें वचप चालू आसा. लोक जें कितें म्हाका कर म्हणटले तें म्हजे कडल्यान करप पडटा.